लागून तुम्ही प्लॉट आयडेंटिफाय करपाचे आमच्या लोकांक मेळ्ळे कित्याक आतां प्रॉब्लम कितें जाला की कितलो जागो एन्क्रोच केला कितलो जागो उरला हो डेटा अजून मेरेन भायर येना जर आमी लास्ट टायम एलएक्यून मागलो वेरिएशन आमच्या पूण तो आमकां मेळोंक ना सो कितलो जागो अवेलेबल आसा आतां सद्या आमच्या डेव्हलपमेंटाक लागून हावजिंगेक लागून नाल्यार एग्रीकल्चर हेचो हे सर्वे कांय ना सो आमी तुमच्या कडेन इतलेंच मागता की तुमी गोंयकारांक लागून हे जागो आयडेंटिफाय करपाचो आनी प्रिफरेबली म्हणजे आतां आमी तुमच्या हितून कोडान आसात गोवन ओरिजीन लोक बरयल्ले आसात ऑलरेडी प्रायर टू 1961 सो तांकांच ते जागे दिवपाचे म्हणून आमी मागणी करता कित्याक सर आतां कितें जातलें लँड प्रायसीस वाडत आसा आनी आमकां गोंयकारांक जे लँडलेस आनी होमलेस आसा तांकां जागो घेवपाक सद्या अफोर्ड करपाक आमी शकना सो 334च्या अंडर सर जे हें आसा पळय तुमचे आतां जे जागे आमी दितात पळय सो आमी ते पयलीं आयडेंटिफाय केल्या शिवाय तुमकांय दिवपाक ते डिफिकल्ट आनी आमकांय कळपाक डिफिकल्ट लोकांक की कितलो आमच्या कोमदादान कितलो जागो आसा फॉर एग्जाम्पल थिवी कोमदाद जाल्यार आमकां खबरूच ना आमकां लागून कितें आहा तें कळ्ळें सो हे मातशें जर तुमी जर सर्वे जर केलो ऑडिट केलें आनी ते जर आउट केलें जाल्यार फाल्यां आमकां गोंयकारांक एप्लाय करपाक तितलें बरें पडटलें ओके सो रिगार्डिंग दॅट हो मेमोरेंडम आउट करता नोटीस करता पूण सर लास्ट टायम आमी एलएक्यू घातलेलो पूण आमकां डिटेल्स दिवंक ना डिटेल्स आमकां मेळोंक ना तेचे कळ्ळें आनी तेकाच लागून आमी लेटर केलें कित्याक एलएक्यून जर आमकां आन्सर मेळना म्हणल्यार कितें जालें भितर की आमकां फक्त खंयच्या हितून कोमदाद कितले आहा पळय ते आमकां हें धाडलें लिंक धाडली वेबसायटीची पूण कितले वेकंट आसा ते धाडूंक ना नाल्यार कितलो अवेलेबल आसा तो धाडूंक ना लँड अवेलेबल कितलो आहा तो धाडूंक ना तुमकां दिलो पयलें ती फ्री हँडशीन आसता हय बरोबर तशी मेळना डिटेल्स हय तो सर आतां कितें जाला पळय लँड हो येदो व्हडलो विशय जाला गोंयांत की गोंयकार अशी परिस्थिती आहा की खंयचोच गोंयकार लँड अफोर्ड करपाक शकना म्हणजे लिगल प्लॉट अफोर्ड करपाक शकना आनी हे जर अशेंच चल्लें जाल्यार फाल्यां आमी लँडलेस म्हणजे आमचे जी लँडलेस कॅटेगरी आसा हांगा आमी लँडलेस आनी आमकां लँड हरशी मेळपाक जाय पूण प्रॉब्लम कितें जाला की इतले एन्क्रोचमेंट जाला लँड ग्रॅबिंग जाला की इलिगलिटीज जाल्या की आमच्या गोंयकाराक थंय जागोच मेळना म्हणजे कोणूच खंयचोच कोमदाद ते लिगली वचपाक सोदिना हांगा अशें जालां की हाडटात भायल्यांक दवरतात आनी तांकां वोटींग कार्ड सगळे तांकां फॅसिलिटी मेळटा फॉर एग्जाम्पल आतां लालाकी बसतीत धर ती परिस्थिती कितें तुमकां सांगपाची गरज ना तेजें आतां डेमोलिशन ऑलरेडी येयला पूण ते मागीर कोर्टान डेमोलिश कर ही परिस्थिती पयलींच जर त्या उरला ती आयडेंटिफाय जाली आनी ते प्लॉटींग जर गोंयकारांक मेळ्ळें जाल्यार ते आमकां कितें जस्टीस मेळटलो नाजाल्यार आमकां गोंयांत आमी खंयच उरपाचेच ना गोंयकार उरपाचोच ना गोंयकारांक जागोच उरपाचो ना हे प्रायवेट लँड जर घेवपाक गोंयकारांच्या हाती भायर पावल्या दॅट इज ऑन कंट्रोल पूण तुमच्या कडेन जर हें आसा पळय हें एटलिस्ट हे आतां नॉर्थाचे आमी तिनाय एडमिनिस्ट्रेटरांक मेळटले सो नॉर्थ तुमकां आमी दिता सो आमी वी एक्सपेक्ट की तुमी गोंयकारांक जस्टीस दितले आनी तुमचो जो स्टाफ आसा नाल्यार वॉटर गव्हर्मेंट मशिनरी आहा तेंच्या थ्रू हो सर्वे करून घेवन प्लॉट आयडेंटिफाय करतले येस फोटो घेता आमी आतां नॉर्थ गोवाचो आमचो एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ कोमदाद आसा सर सागर गावडे तेका मेळपाक येयल्ले मेमोरेंडम दिवपाक स्पेशली बिकॉज ऑफ कोमदाद प्लॉट्स तुमी सगळे जाणा की आमचे गोंयचे कोमदाद जे गांवकारी सिस्टम पोर्तुगीजा टायमाच्या पयलींच्यान गोंयांत चलता आनी हो जो जागो आसा हो जागो आमच्या गांवकारांनी गांवच्या डेव्हलपमेंटाक लागून इन्फ्रास्ट्रक्चराक लागून ना जाल्यार हावजिंगेक लागून दवरलेलो म्हणजे फुडें जी आमची पिळगी वाडटली जनरेशन फुडें वयतलें सो तांकां ते एम्युनिटीज मेळपाक जाय हावजिंग मेळपाक जाय हेका लागून तो फ्री स्पेस दवरलेली भितर एग्रीकल्चर आसलें हावजिंग आसलें ग्रावंड्स आसले बाकीचे एम्युनिटीज आसले जाल्यार आतां अशी प्रॉब्लम जाला की गोंयचे मॅक्झिमम कोमदाद आसा तेचेर एन्क्रोचमेंट जाला इल्लीगल प्लॉटींग जाला भायल्या लोकांनी लँड ग्रॅबिंग केला आनी हेतून फूल जो गव्हर्मेंट मशिनरी आसा इन्क्लुडींग पंचायत MLAs सरपंच हे सगळे इन्वॉल्व आहा भितर मागीर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट PW डिपार्टमेंट सगळे वांगडा मेळोन तांकां सपोर्ट करता प्रोटेक्ट करता आतां परिस्थिती अशी जाल्या की गोंयकारांक सपोज एक गोंयांत प्लॉट जाय एक लिगल प्लॉट घेतलो जाल्यार गोंयकारां कडेन ताकद ना आनी आतांच तुमी बोवाळ पयला की गोंयचो CM प्रमोद सावंत हो जे इल्लीगल प्लॉट आसा इल्लीगल जे मायग्रंटांनी घरां बांदले बस्तीज केला
झोपडपट्टी केला तांकां रेग्युलरायज करपाचे फुडल्या असेंब्लीन अमेंडमेंट हाडपाचे गजाली करता. मागीर तो कितें करता, थोडे गोंयकारांक शिल्ड म्हणून यूज करता, तांकां आपयता आनी तांकां सांगता गोंयकारांक लागून आमी करता. आमी गोंयकारांच्या विरोधान ना, आमकांय जाय गोंयकारांक प्लॉट गेल्ले, गोंयकारांची घरां रेग्युलरायज जाल्ली. बट हेचो मिनींग हें न्हू की गोंयकारांक फुडें दवरून फाटल्यान सगळीं मायग्रंटांची घरां आनी मायग्रंटांची बस्ती आनी झोपडपट्टी रेग्युलरायज करपाचें म्हणून. सो आतां आमी सिंपल मेमोरेंडम केला. आमी मेमोरेंडमान मागला की प्रत्येक आतां हांगा नॉर्थ गोवा कोमदाद एडमिनिस्ट्रेटर आहा तेजे कडेन मागला की त्याच्या ज्युरिडिक्शनान जितले कोमदाद जागे आसा, जे फ्री स्पेस आसा, ज्या जाग्याचेर प्लॉटिंग जावपाक शकता, गोंयकारांक आमी घरां दिवपाक प्लॉट दिवन तांकां घरां बांदपाक थंय प्लॉट एलोकेट करपाक शकता, अशे प्लॉट्स आयडेंटिफाय करपाचे खंयचे फ्री आहा ते, आनी ते प्लॉट आयडेंटिफाय करून तेंच्यांनी ते फक्त गांवकारांक ना जाल्यार गोवन ओरिजीन जे लोक आसा जशे कोडान बरयला pre-1961, सो ते लोकांकूच तेच गोंयकारांक ते दिवचे, ही आमची मागणी आसा. सो आतां गेल्या फावटी आमी 2 फावट LAQ घातले, आमी विरेशाच्या थ्रू जेन्ना LAQ घातले आमच्या आमदारान तेन्ना आमकां तेचो डायरेक्ट आन्सर मेळोंक ना. म्हणजे अजून अशी परिस्थिती जाल्या की गोंयान कोमदाद जागो कितलो आसा, कितलो तो एन्क्रोच जाला, कितलो फ्री आसा, कितलो खऱ्यांनीच लिगली विकला, हे खंयसरूच डेटा सरकारा कडेन ना, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटा कडेन ना, रेव्हेन्यू मिनिस्टरा कडेन ना. सो हेचेर एक्चुअली अभ्यास जावपाक जाय, हेचेर एक्चुअली ऑडिट जावपाक जाय. कित्याक अशेंच जर हे चलत रावले जाल्यार गोंयकार आतांच लँडलस आसा, कित्याक फॅमिली वाडत आसा, प्रत्येकाच्या एका फॅमिलीन 4 वाटे 10 वाटे जाला. सो त्या भुरग्यांक जे लँडलस आनी होमलस आसा पळय ते अशेंच लँडलस आनी होमलसूच सदांच उरतले. सो हें उरपाक जायना. सो आनी कोमदाद हो आमचो रायट, आनी तो कितें आहा तुका सवाय भितर मातसो मेळटा. बाकीचे जर लँड आमी गेले, प्रायवेट लँड गेले जाल्यार ते गोंयकारांच्या हाती भायर पावले, आनी ते ह्या सरकारानूच पावयला. कित्याक आमच्या गोंयान लँड प्रोटेक्शन ना, लँड सिलींग एक्ट ना, गोंयच्यो जमनी राखून दवरपाक लागून ह्या सरकारान कायदो करूंक ना. कोणूय येवपाक शकता, कोणूय दोंगर घेवपाक शकता, कोणूय आख्खो गांव घेवपाक शकता, अशें जाल्लें आसा. गांवाचे गांव विकते घेतलेले आसा, आनी मुणकारांक आमचे जे मुणकार आहात थंयसर पळय तांकां खूब प्रॉब्लेम जाता. तेंची घरा पासून आतां वचपाची शक्यता आसा. उसगांव मॅटर जाला, अशी केरी फोंड्या मॅटरां जाल्या, अशी भरपूरच्या जाग्यांचेर ही मॅटरां जाल्या. सो आमी आतां साऊथ गोंय आमची टीम आहा ती साऊथ गोंय आमी हे मेमोरेंडम दितले. सेंटराचो जो आसा एडमिनिस्ट्रेटर तेकाय आमी दितले. सो आमकां ऑल ओव्हर गोवा गोंयकारांक लागून कितले प्लॉट्स अवेलेबल आसा कोमदादान हें कळपाक जाय, कितले कडेन एन्क्रोचमेंट जाला तें कळपाक जाय, आनी गोंयकारांक जस्टीस मेळपाक जाय. गोंयकारांक लागून जर कायदे येता जाल्यार गोंयकारांक लागून येवपाक जाय, भायल्या लोकांक लागून न्हू. हें आमी तेका सांगलेलें, आनी सरान आमकां अश्युरन्सूय दिला की तेंच्या सायडींच्यान कितें जातलें पळय तें करतलें. कित्याक तेका आतां डबल चार्ज आसा, हो एक चार्ज आसा आनी तो म्हापसाचो चार्ज आहा. सो लेट्स सी, आमी रावतात, पूण आमच्या सायडींच्यान जो प्रेशर घालपाक जाय ना जाल्यार असेंब्लीन मांडपाक जाय विशय आमी 100% मांडटले. आनी दुसरो विशय आसलो तो लालाकी बस्तीचो, तोय आतां सराक लागता. पयलीं दुसरो सर आसलो, शिवप्रसाद सर आसलो, आतां सागर सर येयला. सो तेच्याय कडेन आमी ते लालाकी बस्तीचेंय डिस्कस केलें की लालाकी बस्तीचे मॅटर खंय पावला काय म्हणून. सो तेंचे मिटींग्स चालू आसा. सो लालाकी बस्तीचे मॅटर आमच्या सायडीच्यान आमी कंटिन्युअस फॉलो करीत आसा. सो एकदा जर लालाकी बस्ती डेमोलिश जाली जाल्यार एक क्लियर कट मेसेज वयतली मायग्रंटांक आनी बाकीच्या पंच, सरपंच, सेक्रेटरी जितले कोण हितून इन्वॉल्व आसा, MLA जे इन्वॉल्व आहा पळय तांकां मेसेज वयतली की तुमी कायद्या कडेन फकाणां करपाक शकना. कित्याक रेव्होल्युशनरी गोवन्स आयज जे काम करता कायदो धरून करता, कायद्या प्रमाणे करता. आमी खंयचेच काम एंटी नॅशनल नाल्यार एंटी कॉन्स्टिट्युशनल नाल्यार एंटी लॉ आमी करिना. प्रत्येक काम आमचे कायद्या प्रमाणे आसता. पूण ही जी BJPचो जो सरकार आसा, हुकुमशाही सरकार, हेका कायद्याचे एक पान पासून लगाना, एक पेज पासून ते फॉलो करिना, एक सेक्शन पासून ते फॉलो करिना, आनी एवरी टायम आमी हे लोकांच्या फुड्यान हाडून दिता. गव्हर्नमेंट आसता ते गव्हर्नन्स करता कायद्या प्रमाणे, जे कायदे बरयला त्या प्रमाणे गव्हर्नन्स जावपाक जाय. बट आयज जर आमी पळोवपाक गेले जाल्यार ते खंयच्याच कायद्याच्या बुकाक व्हॅल्यू ना. कित्याक हांगा फक्त पयशांचो वेव्हार, करप्शनाचो वेव्हार आनी इलिगलिटीचो वेव्हार चलता. सो हे रामराज्य ह्या BJPन केन्ना हाडूकूच ना. ते रामराज्य आमकां रेव्होल्युशनरी गोवन्साक दिसता की आमी हाडपाचें, आमच्या तरेन आमी प्रयत्न करपाचो गोंयान रामराज्य हाडपाचें विदावट करप्शन नाजाल्यार विदावट इलिगलिटीज, आनी आमच्या त्या डायरेक्शनान काम चालू. मनोज, फाटल्या दिसांनी कोमिदाद जे कन्वेन्शन जालें आनी तितून थोड्या बायलांनी एक हें सांगलें की जे कोड ऑफ कम्युनिटी आहा तो चेंज करचो आनी बायलांक रिप्रेझेंटेशन दिवचें म्हणून. तुमचें कितें आहा, तुमचे पार्टीच्या तर्फे कितें आहा हेजेर? पळय कशें आहा ते कोड ऑफ कन्वेन्शन जे आहा पळय, आतां ते कोमदादाचें कन्वेन्शन आतां आमकां दिसता 3रे कन्वेन्शन जाला. हितून भरपूरशे पॉयंट्स तेंच्या सायडींच्यान ते दीत आसतात. पण सरकार कितलो सिरियस घेता पळय तो मॅटर करता. आतां फॉर एक्झाम्पल ते कन्वेन्शन मेजरली जाल्ले बिकॉज ऑफ इलिगलिटी नाजाल्यार जो कोडान अमेंडमेंट जे सरकारान केला पळय ते,
आतां आमी सांगता तशें की आतां सरकार हो इतलो हुकुमशाही जाला की तूं तेज्या फुडें कितेंय रिप्रेझेंटेशन दवरल्यार तो आयकना आनी हें लोकांक कळपाक जाय. आतां सुद्दां आमी रिप्रेझेंटेशन केलां, हें लोकांक कळपाक जाय की सरकार गोंयकारांच्या सायडीन आसा काय कोणाच्या सायडीन आसा. रिप्रेझेंटेशन हें सगळ्यांक मेळपाकूच जाय, रिप्रेझेंटेशना बद्दल प्रश्न ना. बट बेजीक जर तुका जमीनूच उरोंक ना, कोमदादूच जर जागोच उरोंक ना जाल्यार तुजें रिप्रेझेंटेशन घेवन करतले कितें आमी. सो आमचो मेन मुद्दो आसा की पयलीं आयडेंटिफाय जावपाक जाय कितलें एन्क्रोचमेंट जाला काय म्हणून. आनी फॉर युअर नॉलेज एक गजाल सांगता की लास्ट टायम रेव्हेन्यू मिनिस्टरान एक नोटीस काडलेलें की हायवे सायडीक जितले लँड एन्क्रोचमेंट जाला, लँड फिलिंग जाला, इलिगेलिटीज जाला तेचेर एक्शन घेवपाची विदीन 48 आवर्स ना ती 48 आवर्स एक्शन घेवपाची म्हणून भितर तलाठी, मामलेदार, सरपंच, सेक्रेटरी, पुलीस इन्स्पेक्टर हे सगळ्यांक नोटीस केल्ले. ते जावन ते जावंक ना म्हणून आमच्या सायडीनसून आमी 6-7 कंप्लेनी म्हापसा कोमदादान दिल्ले. पूण तेचेर एक्शन म्हणटा पळय आमी मामलेदारान दिल्ले, कलेक्टरा कडेन दिल्ले, एडमिनिस्ट्रेटरा कडेन दिल्ले, पूण तेचेर एक्शन अजून जावंक ना. अजून जर तुमी पळयत फॉर एक्झाम्पल गिरीच्या हायवेचेर जर वचत जाल्यार दोनूय सायडीन थंयसर लँड फिलिंग चालू आसा. अजून मेरेन थंयसर टायल्सांचे ते मार्बलांचे हे येतात, नाजाल्यार आनी कसले नर्सरीज येतात. सो हे इलिगेलिटी चालूच आसा. म्हणजे सरकार फक्त लोकांक इलेक्शनाच्या टायमाचेर फोटोवपाक नाजाल्यार दोळ्यांक तेंच्या उदक लावपाक म्हणून नोटिफिकेशनां काडटा नाजाल्यार ऑर्डर्स काडटा. आमची लोकांनी सगळ्यांनी लक्षात दवरपाक जाय जर कोमदाद जागो आमच्या कडेन उरोंक ना आनी आमकां जर मेळोंक ना जाल्यार आमकां प्रायवेट लँड घेवपाची ताकद गोंयांत सध्या ना आनी फुडें उरपाची ना. सो एक सिरियस मॅटर आसा. सो लोकांनी हो मॅटर सिरियस घेवपाक जाय. कित्याक सरकाराक जो मेरेन दबाव पडना तो मेरेन सरकार गोंयकारांच्या वाटेन काम करपाचो ना. हो सरकार भायल्यांचो जाला, हो सरकार दिल्लीकारांचो जाल्लो आसा, गोंयकारांचो न्हू. आणि कोमदाद कन्व्हेन्शनान एक असो टॉपिक येयल्लो कितें तेंच्यांनी ओपोज केला इलिगल घरां आसता ती रेग्युलरायज करपाक आनी रिप्रेझेंटेशन ते आतां रेझोल्युशन धाडटले. तुमकां दिसता सरकार घेतलो? हे सरकारान एक्चुअली घेवपाक जाय. कित्याक कशें आसा की इलिगल घरां जर कोण बांदतात स्पेशली मायग्रंट्सान येवन बांदले. कित्याक आमच्या जर गोंयकारान बांदले जाल्यार आमच्या गोंयकारांची जमिनी, आमच्या गोंयकारांचेच गोंय, आमच्या गोंयकारांक लागूनच आमच्या जाणट्यांनी ते मुक्त केल्ले आनी स्टेटूट हाडले आनी ओपिनियन पोलान ते भायर दवरले जाल्यार आमचो गोंयकार बांदचो नाल्यार कोण बांदतलो. बट तेतूनय आयडेंटिफाय करपाक जाय बाबा खंय बांदला, कोणे बांदला, कितली बांदले, कशें हें सगळें आयडेंटिफाय करपाक जाय. आनी मायग्रंटांनी जर बांदले जाल्यार ती आमकां जर दिसाना रेग्युलरायज करपाची म्हणून. कित्याक तेंकां एक्चुअली पिनलायज करपाक जाय. पूण सरकार आमचो तेंकां म्हणजे कोण चोरता, कोण इलिगली करता काम तेंकां एवॉर्ड दिता, हे अमेंडमेंट हाडून एवॉर्ड दिता. सो तेंच्या सायडींच्यान तेंच्यान सारकें सांगलां ते जावपाक जायना. बट आमी म्हणटा की जे गोंयकारांनी बांदला ते आयडेंटिफाय जावपाक जाय, गोंयकारांक सूट मेळपाक जाय. जर खरोच हो सरकार गोंयकारांचो आसा जाल्यार तो गोंयकारांक सूट दितलो आनी मायग्रंटांचेर एक्शन घेतलो. आनी जर गोंयकारांक शील्ड दवरून गोंयकारांक फुडें काडून मायग्रंटांक फाटल्यान जर रेग्युलरायज करता जाल्यार गोंयकारांनी विचार करपाक जाय की हो सरकार तुमकां यूज करता. म्हणजे तुमच्या नांवार तुमची 10 घरां आसतली, 90 घरां मायग्रंटांची आसतली आनी ते 90 घरां प्रोटेक्ट करपाक हो सरकार तुमकां फुडें दवरून तुमच्या खांदार फार दवरून हो मारता आनी तुमकां काबार करता. म्हणजे फुडल्या तुमच्या पिडयेक काय उरपाचें ना. सगळे मायग्रंट येतल्यान फक्त लँड एन्क्रोच करतले आनी सरकार एवरी टायम तांकां रेग्युलरायज करीत रावतलो.